विसाचे पेटेक सुरवात दिवंक आमी गीत गावया A15 यादनिकाची वाखाणणी सोकणी उबी रावया Bapacciani, putacciani, povitratmi e cinnavi. Amen. Amce sumian Gesù Crista ci curpa. Deva tu mugani, povitratmi e tu ikvote. Tum ci sovia su. Tum ci sovia su. Mogaccia burgiano. Avui bapaino. An gurchanu dur sumanang aitra chevedar tumche gorant yun en devachi utor mudunk devachu undo mudunk maka kitli kushal kai bokta ani aiche vaspan kirit bashin diu amka sangta muji shiyat tumkan poishe na vikting upak zaina muji shiyat आ तुमका फुंकोट दूद दुसरी वस्तु घेयात आयचे पयले बासपान आमकां मेवता आनी हेंच आयच्या शिव वर्तमानान आमकां पाव जाता जेजू आवट ऑफ हीज जेनरोसिटी ही वर्क्स ए मिरेकल मल्टिप्लिकेशन ऑफ लोब्स एंड फिशेस तर आयचे मी समृद्ध आसतना आमी आमच्या पदवीदार देवासूरची येऊया आमचे लागीं जायती वस्तू ना जायत बकुरनी ह्या दिसांनी आमी गुडी अडचणीक सांपडल्या जायत आमी ताचे फुड्यान येवन ताचे उदारपणांतल्यान आमी सगळें घेवया हे तरेन ह्या मिसांत वांटो घेवया आनी सुरवात एकूच जायती पावटी आमचो विश्वास आमचो भावार्थ संवसारी वस्तूंचेर आमी दवरला देवाचेर दवरची सुवातीर हें आमचें पातो कुडकून घेवन सगळीं म्हणया हांव पातकी सगळे देवाक आनी तुमकां बाबडी न्हू म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनाची तोंडार चारून वायट दोंबरे सोडून हांवें जायती पातकां केलें हांव म्हजो अपराध म्हजो अपराध सर पयदा देव आमची काकृत करूं आनी आमची पातकां बसून आमकां सासणीच्या जिवेताक पावूं आमेन Please.
आज आमचे गोयांत क्रिस्त भाशेन याज्ञिकाचो दीस आमी समरमताव. वी सेलेब्रेट पास्टर्स डे. ह्या खातीर सगळ्या पाद्रींच्या देण्या खातीर आपोवण्या खातीर देवाक आर्गां दिवया. Odot moima, moima deva shanti so te amocha. Odot moima, moima deva sorta aron sota. Amcha deva sorta rasa. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मात्तोल्यांक सदां दुलोबायेन वागूय. तुवें आमकां रोचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. उपकार आमकां कर म्हूण आमी मागतांव आमचे सुमिया तुजे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो करो दिव तुजी सवें पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणीच्या सस्न्यांक आमीन. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुमी तान लागलोल्या न्हू उदकाशी येयात सोगलीं. दुडू नात तीन पोर्यान येयात. दुडू नासतना विकतें घेयात आनी खायात. येयात आनी फारीक करिनासतना सोरो आनी दूद विकतीं घेयात. जेवण न्हय त्या वस्तूंनी तुमी दुडू कित्याक मोडटात? आनी तुमकां दादोशी करिनात त्या वस्तूंनी तुमची जोड कित्याक ओगडायतात? सोत्रायेन मोजें आयकात आनी बोरें तें कायात. गोटाय दिता तें खावन दादोशी जायात. कान दिवन आयकात, मोजेशी येयात. मोजें आयकात आनी तुमचो जीव वांचतलो. दाविदाक बासायल्या मोज्या विस्वाशी मोगा पोरमाणे सासनाक तोगता तसलो करार
हांव तुमचे कडे करतलो. देवाचे उतर हे आयकल्या देवाचे उतराक आमचो जबाब हे परेन गावन जातलो. सगळीं म्हणूया सर्वेस्पोर कितलो कोणवालो आनी माये मोगाचो. ताचो राग सोत करून चोडटा तसलो न्हय, तो एकदम मोगाळ. समेस्तांक सर्वेस्पोर कितलो बरो, सोगल्या आपल्या रोचनांक कितलो माये मोगाचो. जबाब समेस्तांचे दोळे विश्वासान तुजेरूच लायलोले आसात. सोगल्यांक तूं फावो त्या वेळार पसोन दिताय. तुजो सोदोळ हात उगडून वांटाय आनी सोगल्या रोचनांक दादोशी कोरताय. जबाब सर्वेस्पोराच्यो वाटो सोगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सोगल्यो ताच्यो कोरण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक कोऱ्या मनान उलो मारतात तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. जबाब A reading from the letter of Saint Paul to the Romans. Who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation, or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or peril, or sword? No. In all these things, we are more than conquerors through Him who loved us. For I am sure that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor things present, nor things to come, nor powers, nor height, nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God in Christ Jesus our Lord. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Kindly rise for the acclamation. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
incarnalo tut novia coralazzo. Tumci soviasu, tumci soviasu. Mateva pormuni, Gesù Cristo ci subortoman. Voi ma tu caso mia. Snan datar, juancia monnaci. खबर आयकले उपरांत जेजू थंयचो भायर सरलो आनी ओड्यार बसून एकलो रावचे सुवातीर एके एक सुरे सुवातीर कोडसरून गेलो. पूण हे लोकांक कळटोच नोंगरांत धांवन ती ताच्या फाटल्यान पांय वाटेन चलून गेली. ओड्यावेलो देवून ताणें पुस्कूर लोकांक देखलो आनी तांचे चुरचुरे धरून तांच्या वायटाकारांक बरी केली. तिनसाना ताचे शिसांनी लागीं सरून म्हणलें, ही एकसुरी सुवात आ सांज जावन गेली म्हणटत लोकांक धाडून दी ग्रहामांनी वचून आपणाक जेवण खाण विकतें घेवन दी. आनी जेजून तांकां म्हणलें तांणी वेची गरज ना, तुमीच तांकां कितेंय खावंक दियात. पूण ताणें प्रतिपाल केलो, पांच उंडे आनी दोन मासुड्यो काडून आमचे लागीं कांयच ना. ताणें लोकांक म्हणलें ती हाडून म्हजे कडेन दियात. लोकांक तोंडाचेर जेवणाक बसूंक लायले उपरांत पांच उंडे आनी दोन मासुड्यो आपल्या हातांत घेवन ताणें स्वर्गाक दोडे उबारले आनी देवाक दिनवासून ते उंडे मोडले आनी शिसांक दिले आनी शिसांनी ते वांटले. सगळीं जेवलीं आनी दादोशी जालीं आनी उरलोले कुडके तांणी एकठांय केले. बारा उपोट भरलेल्यो पांटल्यो बायलांक आनी भुरग्यांक दवरिनासतना जेवलोले ते दादले दादले सुमार 5,000 आसले. Gesù Cristo ci subordo mani Vatani tu ca Cristo. Mogaccia burgiano, our God is a God of surprise. Amco Dio, ocha panco Dio, tumi pobit pustok vachis deler, zai ti devachi ocha pan tumi vastolet. आनी जायते फावटी जी हांव पवित पुस्तक वाचता तेन्ना अजाप जाता. आयज आमकां पवित पुस्तक सांगता दादलेच फकत 5,000 आसले. बायलांक भुरग्यांक सोडून आनी जायते फावटी हांव म्हज्याच भितर म्हणटा म्हज्यान 200 लोकांक एकठांय करून उलोवपाक जायना, म्हजो ताडो पावना. आनी 5,000 लोक आनी ताका सगळ्यांक देवा जेजूचो ताडो आयकूंक घेतालो, संदेश परगुटलेलो ते सजमताले. कशें आ गॉड इज अ गॉड ऑफ सरप्रायज. पांच उंडे दोन मासड्यो घेवन अजाल लोकांची भूक मारली तें कशें आमकां घडी सजमना जायत. पूण देवान ही ओचर्यां केली. हे भाशेन पवित पुस्तकान जायत्यो देवाची ओचोरया मिलाग्री आमकां दिश्टी पडटा. एक दीस खंय बस स्टॉपाचेर एकलो दादलो क्रिस्तांव बायबल घेवन वाचतालो आनी वाचता तेन्ना मदें कोत आलेलुया प्रेज द लॉर्ड, आलेलुया प्रेज द लॉर्ड म्हणटालो.
ताची कुशीक मासो फुडें एकलो ऑन बाबार्थी मनीस आसलो जो देवाक मानिना पळयतो. आनी तो लागीं येवन ताचे लागीं विचारूंक लागलो क्रिस्तांवा लागीं, तूं कित्याक प्रेज द लॉर्ड आलेलुया म्हणटाय? जाणाय म्हणटा हो ताका क्रिस्तांव सांगता, आय एम रिडींग द बूक ऑफ एक्झडस. आनी तो म्हणल्यार मोयजेसान कोणा भाशेन आपले पोरजेक दोर्यांतल्यान वेली पळयती, अजाप न्हय? आनी तो म्हणटा कसलें अजाप, तुका अजाप कशें दिसता तें अजाप न्हय. तेन्ना तें उदक फकत 4 इंची जाल्ली, 4 वा 5 इंची जितलेंच उदक घाल्लें, लोक चलोन गेला, तें अजाप न्हय. यू हॅव टू रीड युअर बायबल प्रॉपरली म्हणूंक लागलो. अजापांक कशी करून दाखयल्या पवित्र पुस्तकान, पूण तें अजाप न्हय. आनी हो सादो मनीस वाचतालो पळय तो स्वत मानलें आनी वगत रावलो. हो ऑन बावार्थी मनीस खुशाल जालो आपणें ताका कितें सांगलें म्हणून, आनी ताणें मानून घेतलें देखून. आतां वाचीत रावलो, वाचता वाचता मागीर थोडे वेळान पत्तून म्हणूंक लागलो, आलेलुया प्रेज द लॉर्ड, आलेलुया प्रेज द लॉर्ड. आनी तो पत्तून आयलो, आतां कितें जालें काय म्हणूंक लागलो, जाणाय म्हणूंक लागलो ते 5 इंच उदकांनी सारकें फारावाचें लॉस्कर बुस्कोडोन मेले. तेन्ना ऑन बावार्थी वगोच रावलो. एके कडेन ताका ताणें सांगलेलें 5 इंचा इतलें उदक आसलें, आनी आतां आमकां गमता थंयसर फारावाचें लॉस्कर गोडेच वार सगळें बुस्कोडोन मेले, इतलें उदकान कोण मत्ता जायत? सो मिरेकल्स आर मिरेकल्स. वी हॅव टू लूक एट द मिरेकल्स वीथ फेथ. भावार्थान आमी सत मानूंक जाय. आयच्या वाचपान आमी पळयता, 5 उंडे 2 मासड्यो अजाल लोकांक जिजून वांटल्यो. अजाप दिसता. थोडे जाण म्हणटा मिलाग करूं ना जिजून. कसली मिलाग केल्या? द मिरेकल दॅट ही ब्रॉट अबावट ओवर देर वॉज द मिरेकल ऑफ चेंज ऑफ हार्ट्स. तो एकलो बरोवपी म्हणटा, यार सगळ्या लोकां कडेन जेवण आसलें थोडें थोडें, पूण तो लोक दुसऱ्याक दिनासलो. जेन्ना जेजूनी मिलाग केली, मागणें केलें आनी आपणा कडेन आसले पळय ते वांटले, लोकांनी मागीर म्हणूंक लागलो आपणा कडेन आसा पळय ते लोक वांटूंक लागलो, आनी ह्या खातीर सगळ्यांक जेवण पावलें अशें म्हणटा थोडे जाण. सारकें न्हय, जेजून ही सारकी मिलाग केली. And this miracle is written on all the 4 Gospels. Matthew, Mark, Luke and John. Charai shukvartama namka burilili melta. And asa poi tochi. So we believe it is a miracle. E bashin diu amka apnashi etelyang kainch une korina. Aiche puila vatsman. आमकां किरीत भाशेन देव सांगता, म्हजी शियात, तां लागलेलें ना म्हजी शियात. तुमकां सगळें जाय पळय तें फुंक्याचें वरां, दूद आनी दुसऱ्यो वस्तू जाय पळय त्यो फुंक्याच्यो वरात, पयशे मोडी नाकात. आवर गॉड इज अ जॅनरस गॉड, आवर गॉड इज अ गॉड ऑफ सरप्रायजीस. आनी हे भाशेन हो देव आमकां सगळ्यांक आपणाचें आपयता. आयचें पयलें आयचें शिववर्तन वाचता आसतना आमी आयकलां जॉन बातिस्ताचे मोन्नाची खबर ताका सांगली. जॉन बातिस्त कोण? जेजूचो हीज फस्ट कजन. आनी जेजू गमून आयलें, जॉन बातिस्ताक आपल्या कजनांक जिवेशी मारलो. He must have experienced that pain. आनी ताणें कितें केलें जायत? एक सुरो एके सुवातेर गेलो, एक सुरो टू क्राय हीज हार्ट आवट. म्हणटकूच जेजूक दूख कितें गोमलें ताच्या काजनांक जिवेशी मारलो पळय तेन्ना, आनी एक सुरो ताणें तो वेळ चाल्लो. आनी एक सुरो वेळ सादता आसतना लोक ताचे सोरचे आयलो.
आणि आपणाची दुःख विसरून ताणी तांची सेवा केली, तांकां बरी खबर सांगली आणि मिलाग करून तांकां जेवण दिले. आव गॉड ऑफ सरप्राईज. आणि हेच आमकां एकलो बरोवपी म्हणटा, वे क्रायस्ट इज दे अ वियरी पर्सन वील डेफिनेटली फायंड रेस्ट. वेन क्रायस्ट इज दे ए हंग्री पर्सन वील डेफिनेटली फायंड ब्रेड. वेन क्रायस्ट इज दे इवन इन द मोस्ट एंड डिफिकल्ट सिट्युएशन यू कॅन एक्सपेक्ट गॉड्स मिरेकल इन युअर लायफ. तुज्या जिवितांत जेजूक तुवें सांबाळला जाल्यार. आनी ह्या खातीर आयचे दुसरें वाचपान आमकां मेवता, कोण आमकां पयस करतलो? हू वील सेपरेट मी फ्रॉम द लव ऑफ क्रायस्ट? कोणाच्यान म्हाका दोशी करूंक जायना. हांव तर क्रिस्ताक चिटकून रावत, कोणाच्यान म्हाका दोशी करूंक जायना. आनी जेन्ना क्रिस्त म्हजी सोबी आसता तेन्ना सगळीं ताची अजापां ओचोरयां म्हज्या जिवितान घडटा. एक एक दीस देवाचें बरेंपण पळोवंक पावता. आव गॉड इज अ गॉड ऑफ सरप्रायजीस. दर दिसा देव आमकां अजाप करून नवो दीस दिता. कितले लोक न्हिदोंक गेल्या थंयसर मरून कोबार जाता जायत, पूण म्हाका नवे दीस पळोवंक देव म्हाका फावो करता. इतलीं वर्सां जालीं. दीस इज द ग्रेटस्ट मिरेकल इन माय लायफ. तर ह्याच खातीर देवाची तोखणाय करुया. आनी दुसरे सुवातेर सदांच आमी जो देव ह्या मिसा वरवीं ह्या आर्तराचेर येता, आपल्या मास सारोखतान आमकां पोसता, ह्या देवाचे देणे खातीर आमी आर्गां दिवया. आनी हें देणें आमकां केळीत भाशेन पाव जाता आमच्या याज्ञिका वरवीं. टुडे वी सेलेब्रेट पास्टर्स डे, याज्ञिकांचो दीस. आमचे याज्ञीक भाग्यवंत न्हय, ते तुमचे सारके असोक चुकतात, तांचे खातीर मागात. आनी सदांच तुमच्या मागणे वरवीं तुमकां भाग्यवंत पास्टर्स, पाद्री, फिरगोजीन वावतले याज्ञीक फावो करूंक खेरीत भाशेन देवा लागीं आमी मागुया. आनी ह्या खातीर ह्या गायनांतल्यान देवाची तोखणाय करून, आवर गॉड इज अ सरप्रायज, ही इज अ गॉड ऑफ सरप्रायजीस, ताची तोखणाय करून देवाक दिनवासुया. Surprise, surprise, God is a surprise, right before your eyes, it's baffling to the wise. Surprise, surprise, God is a surprise, open up your eyes and see. Moses tended sheep upon the mountain top, he hardly noticed when a burning bush had stopped. Set my people free, take them to my land, that couldn't be my God, he said. You'd have a better plan. Well, surprise, surprise, God is a surprise, right before your eyes, it's baffling to the wise. Surprise, surprise, God is a surprise, open up your eyes and see. Moses met the Red Sea, like walk over the land, for they were on their way off to promised land. See the works of God with wide and open eyes, our God is God of miracles, praise his name on high. Surprise, surprise, God is a surprise, right before your eyes, it's baffling to the wise. Surprise, surprise, God is a surprise, open up your eyes and see.
Open up your eyes and see. Open up your eyes and see. Obidavia. आमचं बाबार्थ जो जीव जाला वच बाबार्थ उच्चारण सगळी म्हणया सत मानता देवा सर पजर बापाक स्वर्गान पितमीच्या रचनाराक आणि जीज क्रिस्ता तशे एकल्याच पुता आमचे सुमियांग तपोवीता प्यामो दी गुर्बी समावलो अकार मुलीता समावलो पॉस्पत कातने को सुसले तका कसा जुलो तमेलो अंतका निकिपिलो तमेल्ले मोले जेवलो तिसरे दिसा मिला जो जीवन जालो सरकार सरलो सुपिता देव बापा जे उच्च बोलला तेथा जीव मेले जी मोठी कुर करतो सत्मान मानता पवित्र ज्ञान कॅथोलिक पवित्र विवेक भक्त सेक्टर पाता जे शिवक सुने कुडीचे जीवन पण सासरीचे जीवित आमेन आमची मागणी आणि आमचे गोरजो बापा मुखार घालूया तान लागल्या तुमका उदकाचे सोरी शीं येयात आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी आपलें यादनिकी मुन्यारपण चलयतना पोरचेक गोरोस तें कान पिवून दिवंक बापा लागीं मागुया तुमीच तांकां कितें खावंक दियात आमच्या सरकारी फुडारांनी दुबळां पासत बऱ्यो सुविधा चालीक लावंक आनी पोरचे मोदें निर्माण जाली भूक तान निवारूंक हुरबेन वावरूंक बापा लागीं मागुया आमकां क्रिस्ताच्या मोगा सोरशिल्लीं पेल्यान काडटलो क्रिस्ताचो मोग अणभवलोलीं भावाती कशीं आमच्या यादनिकाच्या मार्गदर्शना काल आमचे फिरगोजेंतली तरेकवार भूक तान निवारूंक आमी मोगान वावरून म्हूण बापा लागीं मागुया आमच्या जोन एकल्या पासत मागुया फाटल्या कांय म्हयन्यांनी एक नवो रोग उपसारला आनी हाचे खातीर संवसारांत जायती उत्सांबळाय भितर सरल्या लाखांनी लोक पिडेंत आसा आनी कश्टवतात ह्या नव्या रोगाक बेगीनच उपाय निगा घेतल्यांक सोसनिकाय आनी गोठाय पिडेंत कश्टतल्यांक वेगीच पेकोवणी आनी मेलोल्यांक सासणाचें सूख फावो जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया सुर्गींचे बापा दुयेन आमची मागणी आयकून घे आनी पिरगो जेन बावतले सगळ्या आमच्या यादनिकांचेर जे एकवटान जियेता जे एकसूरपणान जियेता तांची तुजो आशिर्वाद घाल क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं दानाच्या रिक्षा वेळार आमी गीत गावया यादनीक उडो समोर पिता किता स्वांग C18 समोर गोया आपली कुडो तयार करची तयार करया दिता तारोस मेळयता आमी आमची
Mujhe bau budi noe mujhe tum chambuli dan sur pujida deva bapak manta tosli zamnan makat. E tum chata tre budi dan apne mana kare mui mi am chana ke pubi subicha tava subis por madam kyo. Service para prasun zaun indini pubit kor tuka ami atam bitu itaun te buli urmi. आमीस तुका सदां उबलेलें बलिदान जावंक निर्मी हें मागता हांव तुजे पुता जेजूचे नांवी सर्वीस पो तुमची सोबी आसू आमची काहार जा उबारुया आमी ती सर्वेस पोलाताय उभारता सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया उयोशे आमी करूंक फावो सर्वेस परा पवित्र बापा सोर पदिदना सासणीच्या देवा सोर काडी आनी सोर ताईं जेजू क्रिस्त आमचे सुमये वरवीं आमी तुका दिन वासूंक पावो हो काय दोनितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो ताणें आमकां जुल्म नवो जिवीत नवी आपल्या कश्ट मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणांत आमकां समेस्तांक जिवीत जिखलें जिवीत सासणाची आपले मोहिमेभोंत सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं दारां आमकां सर्गीचीं देखून सगळ्या दुतान भक्तां संगातीं निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता सर्वीस तुझ्या वय बापा करस तूं पवित्र सगळ्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र करून हांव मागता हांव जावं ती आमकां आमचे सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक विचारली ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी कयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तिसपुरी जेवण दाचो ताणें काळच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिशांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काळज नव्यान सासणीक कोराराची हें रगत पातकांचें बोक्सणें मिरच्यांक तुमचें पासत आनी समेस म्हणचें पासत तें वारोवतलें ह्या म्हज्या उगडासाक करात बावार्ताचो गुट परगो तूं येसू मेलो जेजू जिवंत जाला जेसू नव्या येतलो जेसू नव्या येतलो
जिजुच्या मोन्नांचो आनी पुनर्जन्मांचो आम भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिवीताचो उंडो आनी सरुणचे काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जिजुचे कुणा रोगाशेतल्या आमी समेजतांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय करून आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांचेस्को आमचे बागेन बापा फिलीप आमचे गोडी बापा आनी सगळे ह्या निके वर्ग बरोबर तिका प्रतिमा गांत वाडूय पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान तांकां तुजे पुजडीत मुखार मोडपणेंक पावक कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण मागता हांव कार मारिये देवाचे माये संगाती तिचो पोती भाग्यवन जुसे भाग्यवन धरून दिता आनी सुरकाळी तिका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बरोबर सासरीच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां पावक कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याचे जो वरवी त्याचे जो संगता त्याचे जो ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवी दार बापा सोर बंदून आनी वैभव तुका सासण्याच्या सासण्या मुखाचे बाब दिनो आमचे यादनिका खातीर आमी मागुया जायते यादनीक पिडेंत लोवतात जायते यादनीक म्हातारपणाचे पिरायेर पावल्यात जायते यादनीक एक सुरे जियेतात देवतांची घोटाय देवतांचो आसरो आनी देव तांचे बोट जाल्या पुरो म्हणून आमचे बापा म्हणटा आसतना आमचे यादनिका खातीर मागुया आमचे बापा सुरगीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो किरायस्त आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिसां तुजी आमची पात्रां बगोस आनी आमकां कारेक पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वीस प्रसर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस काय आमकां दी सुर्गींचे सुखाकर आमचे सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्यांक आमी बरभाशान अंत्रेकता तर आमकां जी उदार काकुतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर आखांतांतली वाचाय सुमी जेजू क्रिस्ता तुमच्या धरून दिता म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुभेच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयताय सासणीच्या सासण्यांक सोमेची शांती सरंकाल तुमची सोबी आसूं तोंडान क्रिस्ताची शांती वाटूया पीस ओ जावन आसा जीव जेजू आमचे मदीं कसलीच अंतर करिनासतना आपल्या जेवणांक तो आपयता ह्या ताच्या जेवणाक आपयल्या तितली आमी सुभागी उत्मी कुमन्यावाचो आत्त मोच्या जेसू भो पवीत संस्कारांत तूं स्वता हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सोगटां परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजे भोव ओमोळीक मास रोखत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसतल्या परी हांव तुका वेंग मारतां
आनी सगलोच माका तुका एकवट्टा तुजे सुरशिल्लो कोळसरूंक कोदीच माका निर्मू नाका आमेन Bratinha, Deva amcha mogar bapa, ya surkincha dene urbi, tu amka nove jivan an gotain bullein. Surkincha vatir sodans amka rak, an oshe sasrincha suka kamka pabui. Yami maktaun tu japuta, Jesus chinavi. Amen. Sorvis votum ci sobiasu. Tumce sobiasu. Sorpida Dio, Bapa, Putre, ani povitratmo, tumcir ashirvat galum. Amen. Utuniat Krista ci shantin, tumkan datta. Devace vorukar. Shavata kamikit kauya, povit sobi pasot, kitat swang E8. Arca tu capa